कुटुंबाची शारुतिणी हाड नायल्या पायां थळा मागणी सर्वमची कर आमकां हातेरा शांतीची नमन करता तुका फातिमा माये जा तूं आमच्या कुटुंबाची शारुतिणी हाड नायल्या पायां थळा मागणी सर्वमची कर आमकां हातेरा शांतीची माय तूं फातिमा माय सांगा तुजो सदां जाय दर्शन तुजे आमकां लाभ आसे खाल तुजा आमकां सले तेचाच्या मागण्यान बचाव जावं स वायट ताणेंतली परिवर्तन जावंच्या बुऱ्या जिणे वरवी जावं तुझ्या पुताची परजळीक दे माय तूं फातिमा माय सांगा तुजो सदां जाय दर्शन तुजे आमकां लाभ खाल तुझा हम कसले Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argantuka Papa. Argantuka Papa. Argantuka Putra. Argantuka Putra. Argantuka Poitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Mogacha Vikshakano. Poratek Sati this, Worto this, Bagi this, Sakani Jagadiye. Ya Sital Watavaranante. Ami Bapa Jahajir Panante. एक कोटलो वो संदर्भ वो एक आम का बुरो अवकाश आत्मिक जिविता खातीर आत्मीक रितीन आमी तयारी करच्या जेजूच्या नांवान पवित्रात्म्या सवे मोगाच्या न्हू ह्या संदर्भी हांव तशें फ्लड बाब आनी मोगाच्या न्हू तुमी सर्वां आमी
बापाच्या हाजीरपणांत जेजूच्या नांवान जमले हांव. मोगाच्या नांव तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान येवकार म्हणटा. देव बरो दीस तुमकां अपेक्षितान तशें मागतां. तशें आशिर्वादीत तशें कृपाळ दीसय तुमच्या खातीर देव फाव करून म्हण जेजूच्या नांवान निस्वार्थपणान मागतां. तर मोगाच्या नांव ह्या घडये ह्या संदर्भी ह्या भागी दिसा आमकां एक बरे बरे अवकाश बऱ्या बऱ्या वेगवेगळ्या संगती वयर हुंदोवन इल्लेशें आमी संभाशण करन आनी तशेंच जाणवाय जोडन आत्मीक जिविता खातीर जाय आसली आत्मीक रितीन तयाराय करचो हो एक बरो अवकाश. तर मोगाच्या न्हू ह्या संदर्भार आमच्या सांगात आसा प्लॉयड बाबू. तर प्लॉयड बाबा तूं आमच्या विक्षका खातीर आनी म्हज्या खातीर जेजूच्या नांवान आसाय. निस्वार्थपणान तुजो वेळ तूं हांगा येवन उपयोग करनासाय. नीज जावन ह्या मारिपांत खंडीत तितून जेजूच्या नांवान जेजू मारिपांत बापा तावन आशिर्वादान जोडनासाय. तुका दिवच्या खातीर बोल्सान कांय ना आमच्या कडेन, पूण ताज्या लागीं जायते आसा. ताजी काली थोडी आशिर्वादान तुका मेळ्ळ्यार पुरो, त्या मारिपांत सगळे तुका मेळटा. आनी हें चिंताप तुजें जावन आसा. आनीक ह्या भोगणा सवेन तूं आसाय आनी ह्या फातयेणेन तूं अशें जेजूच्या नांवान वावुरताय म्हणटा आसतना खंडिती तुज्या जिवनांत वर्ती आनी वर्ती खुशीत तेंत ओडली तुजी दादोसकाय. तशें आतां विक्षका खातीर कितें तरी तुवें हाडलाय तें खंडीत, तें कितें तुवें हाडलाय तुवें उसारचें आनी तुका सांगात हांवूय दितां. आनी ह्या रितीन विक्षका खातीर कांय तरी कांय एक मतीक समाधान मेळचें तसलें कांय इल्लें अवकाश आमच्या मारिपाती मेळटा जाल्यार आमी प्रयत्न करया. बरें ब्रदर, हय सर, विक्षकांक बरो दीस हांव मागतां. ब्रदर, आमी आदल्या आंकड्यांत आमी उलयले हांव आजकाल आजपत्र सरल्यात, पिडा सरल्या. अशें म्हणटना आजकाल जायत्या लोकांक पिडा आसा, जायत्या लोकांक कश्ट आनी त्रास आसात आनी ताणें कितलेय ट्रिटमेंट काण गेल्यार ती पिडा संपूर्ण तरेन गूण जायना. गूण जाल्यार बारी उणे उदाहरण आसचे. थोड्यांक थोड्या मापान गूण जाता पिडा, थोड्यांक कुडीचे ऊन आसता, पूण तेय गूण जाल्ले आमकां पळोवंक मेळचे बारी उणे संपूर्ण तरेन गूण जाल्ले. पूण आमी वांजनांत वाचल्यार जायते कडेन आमकां आयकूंक मेळटा की जेजून जायत्या व्यक्तींक गूण केले, जायत्या लोकांक गूण केले, काली आपडून गे आनी थोड्यांक ताचे उलोवण्यान गूण जाल्ले जायते उदाहरण आसात. वय उतरांनी वय हे कशें सादी जाल्ले वय समा. हें बरें एक तुजें एक सवाल आनीक बरें एक तुजें एक चिंताप बारी एक भगणां. आनी हें एक तेराळां तशें जालें जाल्यार आतां अशें घडोवन आसा, तेराळां तशें जालें जाल्यार आतां अशें तशें कित्याक जायना, हें एक समस्यांचें एक थोडे समस्येचे भोगणां सवें एक सवाल. वयतंत आतां आसपत्र्यांक वयता लोक, आसपत्र्यांक ट्रिटमेंट तेंकां घेता, पूण तांकां कितें कितलेय पयशे खर्च करा तांकां ते ट्रिटमेंटावर तांकां संपूर्ण तरान थंय गूण जाल्ली म्हूण ना पिडा, पिडा जावं दी या कुडीचे ऊण जावं दी. पूण जेजून जायत्या लोकांक ताणें गूण केला, गूण केला वखत नासतना, वखत नासतना वय काली उतरान आनी आपोण आपोण वय वय वय. ओके, आतां आमी जर तर ते जर तर हें चिंतलें जाल्यार तेन्ना जेजून आपोण गूण केलां, जेजून जेजूच्या उतरा वयरी गूण जाल्यात वय तसले जायत्यात. ताणें कुड्ड्यांक दिश्ट दिली खाली आपोण न्हू तूं. आनीक हाका तोंट्याक दिश्ट दिली उतरा निंत. हारीकाराक ताणें बरी भलायकी ताका दिली फाटी काली उतरांनी तुजी पातकान तुका बक्षाली म्हणलो. म्हळ्यार पातका अरविंद ती आयिल्ली पिडा म्हणून आमच्या समजणी घेता. म्हळ्यार त्या हारीकाराच्या त्या पिडेक पिडेचे फावंडेशनांत पातक म्हण न्हू आमी समजयत. त्या देखून ताजी पिडा गूण जावचे खातीर तुजी पातकान तुका बक्षाली अशें म्हणलो. थंय हें जमुल्ले शास्त्री परिजीव आनी पुरो कोण आसात ते हे आयकोन ते दुसरेच रितीन तांचे चिंताप तांणी गुंडायले आनी उलयले
अशें जावंक पुरो पूण तांकां मागीर तें ह्या पिडेक कारणां आसात पातकांत म्हणून तांच्या समजणी घेवचे खातीर आनी ह्या मनशा पुताक पातकां बक्षूंची पदवी आसा म्हणून तांकां कळीत करच्याक जाल्यार म्हणलो तुजें बिचाणें काणगी आनी सल तुज्या घरा म्हणलो हो बरो जालो उठलो बिचाणें काणगी सलतेच रावलो तांकां बारे जाप जालें कितें कितें चिंतले अनैतीक चिंतपा सवय कालें पुरो उलयताले पुरो तांचो दुबाव पयस गेलो आतां तो निमाणे काले फोकस पॉयंट खंय हारीगर ताका चार जाणांनी उखोल नाडुल्लो काली स्वास चलतालो काली दिश्ट आसतली आसतली उलोवणें ना आतपाय चलनांत सोलोंक जायना उठोवंक जायना बसोंक जायना उबारोंक जायना तो एकदम अशें एक मोड्या भशेन तशें ताका एका उतरान गूण केलो यु आर लाजर मरोन चार दीस जाले मरोन ताका पूर्ण चार दीस जाल्ले ताकाय ताणें उतरांनींत ताणें उठयलो जीव केलो काली उतरांनी तरी आतां ह्या काळार इतलें ट्रिटमेंट काणयो न्हू इतले इतले कले कले पुरो शिकपी डॉक्टर आसात कितलो खर्च आसा व्हडल्यो व्हडल्यो हॉस्पिटलां आसात काले पुरो खंयच्या खंयच्यान म्हणजे ट्रिटमेंट जाल्यार काल्या खातीर बरें एक ट्रिटमेंट काण गेल्या उपरांत गूण जायनात ते एक समस्येचे एक सवाल आतां ते दळा जेजू मुखामुखी दिसतालो यो मेळटालो ते ताका मेळटले ताचे कडेन उलयताले तोय तांचे कडेन उलयतालो एकामेका जातालें तशें संभाशण आनी गरजा प्रमाणे तांच्या तांच्या समस्या प्रमाणे तांच्या गरजा प्रमाणे गरजो तिरसितालो जेजू पूण आतां आमकां ह्या कुडीच्या ह्या पातके कुडीच्या पातके दिश्टीक जेजू मुखार दिसना पूण आमी भावार्थाचे दोळे उक्ते केले जाल्यार आमी भावार्थान जेजूक पळोवयात आतां हें कशें आमकां भावार्थ्यांक कथोलीक धर्मसभेच्या सांद्यांक आमकां एक जेजून आसाकार दिल्ले एक बरो एक अवकास आसा आनी बरें एक बंदोबस्त आसा आनी हें जावन आसा मिसाचें बलिदान ह्या मिसाचें बलिदान जेजून आसाकार दिल्लें त्या वेळार निमाण्या ब्रेस्तारा सीस धर्मदूत आपुस्ताल तांच्या तांकां सांगाता घेवन ताणें घडयल्लें तें मिसाचें बलिदान तें आमकां वाचूंक मेळटा हांगा खंय मॅथ्यू अवस्वार 26 मॅथ्यू अवस्वार 20 आनी स आनी 26-28 ऑफ वर्ल्ड पर्यंत आमी वाचल्यार आमकां थंय मिसाचें बलिदान जेजून घडिल्लें तें आमकां मेळटा वाचूंक ओके 26-28 तर आतां वय 26-28 मिसाचें बलिदान ताणें घडलें थंय तेंत आमी जर तर सांपावलून बरयल्ल्या पत्रां गेल्यार सांपावलून बरयल्ल्या कोरिनकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवसर 26 आनी ताज्या उपरांत मुखार आमी गेले जाल्यार 31 पर्यंत आमकां थंय वाचूंक मेळटा यंत जेजू तावन ताणें आयकून समजल्लें ताणें संवसाराक पुरो प्रसार केलें आनी ह्या रितीन इगर्ज माता आनीक बिपसायब याजाक अशें म्हूण सांगून मिसाचें बलिदान आतां चलोवन व्हरतात आमकां आयकूंक मेळटा ओके थंयसर काल जाता थंयसर बी आमकां ह्या पातके कुडीच्या पातके दिश्टीक दिसांतलो जेजू त्या मिसाच्या बलिदानाचेर आमकां थंय दिश्टी पळोवंक मेळटा मुखार मुखार पळोवंक मेळटा उंड्याच्या रुपान कुंभकाराच्या कुंभकारा सवें उंड्याच्या रुपान आमकां पळोवंक मेळटा पूण आमी भावार्थाच्या दिश्टीन पळयल्या मात्र आनी तोच जेजू आमकां आमी भावार्थान ताका पळोवन आमी पातयेणेन ताचे कडेन मागल्यार आमचो भावार्थ आमकां गूण करता आस्पत्रेन गेल्यार थंय गूण जायनातलें हांगा बावट्टान आमी पातयेणेन मागल्यार बावट्टा मारिपात आमकां हांगा गूण केल्ले दाखलेय आसात जायते आनी जातात येदो कोणाक जायनातले आसल्यार हाजे उपरांत वचोन ते प्रयत्न केले जाल्यार आनी खरेपणी तांकां बोगाचें तें तांकां बोगाचें तशें हांव आतां जेजू पळोवन आसा म्हणून हांवें सांगून तांणी पळोवचें न्ही
तांकां बघाचें होय म्हाका बरो अवकाश जेजू पळोवंक मेळटा उंडो जेजू येजाक जातना उजो उबो करतना ओसमी जेजू क्रिस्त म्हणटना ओसमी जेजू क्रिस्त जाल्ल्यान येजाक सांगता न्हय ओसमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणा आपयली ती सुभाग घेवं म्हणून तो जेजू जाल्ल्यान सांगता न्हय तो जर तर तो जेजू न्हय आसलो आनी उंडो उबार तो सांगता आनी तो जेजू न्हय आसलें तर येजा फटी सांगता म्हण जालें न्हय समाय आनी तें हांव म्हज्या बोल्सांतलें म्हज्या जाणवेचें न्ही हांगा देवाचें उतरां जाता आसा तुका जाल्यार हांव काणी दाखयता जॉन चॅप्टर वन वर्स नंबर 29 आसा दुसऱ्या दीस आपणास हरशी येतल्या जेजूक पळयन सुवान म्हळें पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती येन तूं उसार उतर ह्या जागी उसारता मिसा वेळार तशें म्हणटा आसतना ते त्या जेजूक पळोवन त्या पातयेणेन जेजूक आमी पळोवन त्या भावार्थान आमी जर तर जेजूच्या लागीं सरलें जाल्यार आनी जेजूक सेवलो जाल्यार आनी जेजू जेन्ना आमच्या भितर आयलो तेन्ना खंडी ती पिडा ती थंय रावंक रास करूंक साधत ना ती वसा जेत भायर पूण पातयेणी आमची जेजू पळयला हांवें जेजू पळयलो म्हणून आनी भावार्थ आमचो हा जेजू म्हाका गूण केलें हो भावार्थ म्हाका आसा खंडी ती बरो जाता एक नंबर टू भलायकेंत आसलो मनीस यस्स पातयेणेन जेजूक हांव पळोवन आसा आनी यस्स भावार्थान जेजू म्हाका हर एका रितीन सांबाळटा म्हाका गूण खंयच्या रितीन पिडेंत या खंयच्या जनवरांत अवगाडांत संपडो दिना म्हणलो हो तूं भावार्थ म्हणी हर एकल्या थंय म्हळ्यार भलायकेंत आसल्या मनशां थंय आसत जाल्यार मुखार ताज्या जिणेंत ती ताका केदाळी खंयच्याय रितीन ताका भलायकेक बादाक येवचें ना आनी ताज्या कुडीक खंयची खंयच्या रितीची पिडा एटॅकी जावचें ना तो केदाळी पिडेन पडचो ना हे म्हजें चिंतापूत न्हय हे म्हजे फतिणींत न्हय हो म्हजो भावार्थूय त्या देखून हांवें सांगचें आतां चिंत जॉन चॅप्टर सिक्स वर्स नंबर 48 सांगता हांव जिवीत असो उंडो म्हणटा जॉन चॅप्टर सिक्स वर्स नंबर 48 म्हणटा देवाचें उतर हांव जिवीत असो उंडो म्हणटा तो जिवीत असो उंडो म्हणचे ताका एक अर्थ आसा म्हळ्यार जिवीतचो उंडो म्हणून उल्लेख केल्ल्या त्या उतराचेर आनी तो जिवीत असो उंडो म्हणून स्विकार करच्या त्या व्यक्ती थंय जिवीत असो उंडो जीव दिता जीव दिवनसो तो जिवीत असो उंडो स्विकार करता आसतना भलायकी आसता भलायकी मेळटा आनी भलायकी आसता भलायकी तो भलायकेंत उरता समांगे तेन्ना मात्र एक जिवीत प्राप्त जाता तशें आतां मुखार पळयल्यार तो म्हणटा हांस तो सर्गींतावन देवन आयलो जिवो उंडो वो उंडो खाता तो सश्नाक जियेतालो पिडेस्त सश्नाक जियेताय पिडेस्त जिवांत आसा जाल्यार खोरगन खोरगन जियेता म्हळ्यार मरणाच्या आनीक जिविताच्या मदें तो अडचण आसा न्ही पूण हांगा काय म्हणटा हांव तो सर्गींतावन देवन आयलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सश्नाक जियेतालो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास आतां इगर्जीन कालें जाता मिसाच्या वेळार उंडो याजक बाप सर्गाक उबारता देवा बापाक अर्घां दिता देवा बापा आशिर्वादां मागून जोड घेता तो उंडो आसुल्लो ती जेजूची कूड जावन परिवर्तन जावन तो ते मेजार दवरता तशेंच वायन कालसींत वायन भरता वायन घालता वायन भरली ती काल्स सर्गाक उबारता देवा बापाक गर्गां दिता बापात आशिर्वाद मागून जोड घेता तो वायन आसलें जेजूचें पवित्रामले रगत जावन परिवर्तन करून काडून ते मेजार दवरता आनी तस्सो उंडो तस्सो वायन अशें दाव्या हातांत वायन वायनाची काल्स आनी उजव्या हातांत उंडो घेवन सर्गाक उबारन लोकांक दाखयता हो स्वामी जेजू क्रिस्त ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणा पयलीं ती सुभागी म्हणटा तर तो जेजू न्ही आसलो जाल्यार पात्र्याप सांगचो ना आसलो
आणि व जेजू नाही असून व जर तर वो जेजू म्हणून सांगून आम्ही पत्यो नी जेजू म्हणून आम्ही पत्यो नी जर तर त्या जेजूक आम्ही फळयना जाल्यार बावट्टी दोळ्यान फळयना जाल्यार आणि बावट्टा समय आम्ही पत्यना जाल्यार आम्ही ते मिसाच्या बलिदानात असो नी आमकां ताजो बरो परिणाम काय मिळना आणि जेजू न्हय असून बी जर तर जेजू म्हणून सांगता याजाक ही देवाची शेळी म्हणून सांगता तर याजाक फटी मारता म्हणून झालंय वैगी तरी या सर संगती वयर होंदो न्हू देवाच्या उतर मारिपात आम्ही वाचून समजत असताना तरी खरेंच निजा जेजूक आम्ही थंयसर उंड्याच्या रुपान पळयता आणि तोच जेजू उंड्याच्या रुपार कुंभगार असो हे कुंभगार मारिपात याजाक आता आतांत जाऊ न्हू आम्ही शेवतो आणि आमच्या भितर येता त्या वेळार जेजू या संसारांत असताना धर्मदूत शिस देवाची फर्जा ताणी मुखामुखी पळयले मुखार मुखार पळयले न्ही गे हांव कशें तुका पळयता तूं कशें म्हाका पळयता मुखामुखी पूण आतां ह्या काळार आमी वाचून समजून काण घेता आमी बावडताना आमी पाती येता हांव वय वो जेजू म्हणून वय वय हांव ह्या उण्या रुपान जेजू पळयता म्हणून पूण तस्सू करस्सू नीज जेजू आमच्या भितर येता जेन्ना आम्ही शेवतांव तेन्ना ताणें मुखार मुखार पळयलें बैल्या भार मुखार मुखार पूण तोच जेजू आमच्या भितर आमच्या काळजांत येता आमच्या काळजांत तो ताचें स्वताचें शाश्वीत पवित्र बिडार करून तो बसता तरी पळय डिफरन्स तूं समजून काड हे कितलें वर्तेपणाचें भाग आमकां ह्या टायमार ताणी जेजू पळयलो जाल्यार काली ताणी ताच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयलो बैल्या भार हांव आनी तूं कशें मेळटा पूण आमी आमच्या भितर शेवता आमचे काळीच ताका ताचें स्वताचें शाश्वीत बिडार करना दिता तरी हें कितलें वर्तें पूण कितलें वर्तें पूण आमी काय सोदीचें म्हण ना जेजूक जेजू आमच्या थंयता भितर येता न्हे कळ्ळें की ना आं त्या देखून आमी खंय सोदून धांवचें काल काल मिसाक एटेंड जा मिसाचें बालिदान सद्दां गेल्यार आनीक बरें हांव सद्दां येता हांव सद्दां येता एक तर सकाळचें नाल्यार सांजेचें आनीक आयताराचें तरी जालें तूं वसंग उता एक तरी आयतारसून बगीन पडणी सांबाळचें तें आमचो इगर्ज मात सय कायदो जावन आसा आनीक आनीक देवासोय कायदो जावन आसा तो पूण मिसाच्या बलिदानाक गेल्ल्या त्या दळा पळय मिसाच्या बलिदानाक गेल्ल्या दळा आमचो जेजू आमच्या आमच्या भितरच आसा आनी तशें जाल्ल्यान प्लॉयड बाबा कितलेंगी जाणां जेन्ना तांकां हो भावार्थ आपणयतात भावार्थान दस्कत आसली भावार्थ आपणयतात फातयेणी नातली फाती येतात पिडेंत आसली गुणी जातात त्या वेळार जर तर बलांगीत आसलो मनीस बी जर तर फातयेनात आनी भावार्थांत तिरासाण आपणयनात बलांगीत आसलोय तो पिडेंत पडटा पिडेन पडटा म्हळ्यार शेळकुडीच्या पिडेन पडना असो पुरो पूण अत्मी रितीन तो आसा पळय बिजोडच जाता अस्कतच जाता आनी एका नमनेची ती एक पिडा त्या खातीर आमी आमचें खरेंच जिवीत कालें आमचें खरेंच जिवीत कालें प्लॉयड बाब अत्मीक जिवीत तें जोडच्या खातीर ह्या संवसारांत ह्या टेम्पररी जिवनांत आमी आसा त्या खातीर आतां त्या काळार जेजून आपण या उतरांनी गूण जाल्लें आनी ह्या काळार इतलें ट्रिटमेंट काडून गूण जायनात व्यत्यास काळें म्हळ्यार व्यत्यास यंत ह्या काळार बी जेजूच्या उतरां मारिफातच आमी गूण कर खाण घेवयात आनी गूण केल्लीं आसात आनी गूण जातात आनी मुखारय जातलीं आनी जायजयस कशें गे म्हळ्यार खाली आमी फातयेचे आनी आमच्या थंय बावडत आसा जाय ते दळा मुखामुखी पळयलो जेजू आतां तो सिदा आमच्या थंय आमच्या भितर आमच्या काळजांत येवन वस्ती करता आनी आमच्या काळीज ताचें सदांचें शाश्वीत पवित्र बिडार तो करून खाण घेता ताका हांव तुका हांगा थोड्या उतरांनी आनी एक थोड्या उतरांनी उल्लेख करता जॉन चॅप्टर 6 वर्स नंबर 53 तांतू आमकां वाचूंक मेळटा देखून जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगतां तुम्ही मनशा पुताचे मांस केल्ले करीत आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसो ना ते जीव आसो ना म्हळ्यार तो पिडेस्त जालो
या जीवाचो ना म्हळ्यार जीवांत आसा कुडींत पूण आत्मीक रिती मेलां म्हण जालें आत्मीक रिती मेलां जाल्यार ताज्या ह्या कुडीक जिवांत आसल्या कुडीक भलायकेंत बरो आसा जावंकी पुरो ताका अर्थच ना तशें जालें त्या देखून म्हणटा म्हजें मास खाता तो जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सश्नासो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवांत उठयतलो निमाण्या दिसा जिवांत उठयचे तसले ज्यो तयार आहे आमी कर्ण खाण घेत हांव खाण घेवन आसा हांव या खाण गेली तर त्या दा मात्र आमकां कुडीची भलायकी आसा तेन्नाय आमकां कुडीची भलायकी आसा हे व्यत्यास त्या काळार आनी ह्या काळार आपण न्हू उतरांनी गूण जावचे आनी ह्या काळार कितले ट्रिटमेंट आसपा खाण गेल्यार गूण जाल्यार संपूर्ण गूण जायनासल्यार आमचो भावार्थ गट आसा जे पिडा एटॅक करना आतां तुज्या काळजांत तुजो सोडोवनदार मोगाळ चेजू राजकरण आसा जाल्यार वस्तीकरण आसा जाल्यार कसली सकत तुका एटॅक करूंक साद जाता साद आसना खंयची सकत एटॅक करूंक तुज्या कुडींत जर तर पवित्र आत्मा वळटा जाल्यार खंयच्याच तराची सकत तुज्या लागीं येवंक साद आसा साद आसना खंयची सकत येवंक राज करूंक जर तर तुज्या जिवितांत देव बाप ताजो सदांचो शश्वीत पवित्र आसलो कर्म खाण घेवन तो राज चलयता जाल्यार कुटुंबांत तुज्या कुटुंबाक खंयच्याच तराचे कसले साव गूण येवंक साद ना साद आसना खंडीत साद ना त्या देखून हे आदले आनी आतांचे विशयचेर व्यत्यास शेंत आतां हांव चिंता आमचो टायम उणो पडटा आमकां आतां आमी मुखार यंत जाय जाल्यार आमी मुखार आमी फाल्यांच्या दिसाक आमी उलयत त्या कित्याक म्हळ्यार हो एक बरें विशय बरो सब्जेक्ट तुवें बरें एक सवाल उसारलें येतां आतां पुरो कंप्लीट येत हांव दे आमकां करूंक जायना पूण आमी कंटिन्यू करया समजणें काडया तर आतां सवाल आसले हे आदल्या काळार जेजूच्या काळार जेजू आपूण न्हू ह्या उतरांनी गूण करताले आनी गूण जाताले आनी आतां कितलें ट्रिटमेंट काण गेल्यार कितलें वखद काण गेल्यार कितले खर्च केल्यार कांय गूण जायना आनी जाल्यार इल्लें जाता हे इतलें व्यत्यास आसलें कित्या खातीर की म्हणून तर मग अशें न्हू फाल्यांच्या दिसाक आमी राखून रावया की येंत येत सवालाक जाप आमी कंटिन्यू उलोवन इल्लें बरें डिस्कशन कर न्हू जाणा जावच्याक आनीक आमच्या आत्मीक तयार आहे सवें आमच्या कुडीच्या भलायकेकय आमी एक बरी तयार आहे कर खाणीच्या खातीर म्हणजे आत्मीक जिविताची तयार आहे करच्या करताना आनी हे करच्या सवें आमच्या कुडींत कसली पिडा या कले कश्ट कसले समस्या राजकारण जाल्यार तातूंत हांवें आमी सुटका जोडच्याक हो एक आमकां बरो अवकास तशें मोगाच्या न्हू आतां कितें पुरो आमकां देवाचे उतरां मारपात आयकूंक मेळिल्लें हे थोडे आत्मीक जाणवायचीं उतरां आमी आमच्या मतींत दोर काणयोन आमच्या काळजांत जमोवया आमच्या जिवितांत उपयोग करया आनीक जिवीत बापांतान जोडच्या खातीर आमचे हर प्रयत्न आमी करया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जीवितमृत जीवितमृत